कडेन ज्या ज्या जाग्यार IIT येवपाची आसा आनी थंय वाद निर्माण जाले, काणकोण, कोठार्ली, सांगे, शिळ मेळावली आनी बाकी कडेन जेन्ना हो प्रोजेक्ट काणकोणांत येवपाचो जालो तेन्ना काणकोणच्या लोकांनी जी कारणां दिल्लीं ती आज खुबश्या जाणांक पटपाक लागल्या. कारण एकदां जर 20-25 हजारांची जर लोकवस्ती नव्यान तयार जाली जाल्यार डेमोग्राफी चेंज जातली आनी सगळे थंय लोकजीवनाचेर ताचो गंभीर परिणाम जातलो. शिळ मेळावलीक ताका एक गंभीर आक्रमक रूप आयलें. लोकांनी संघर्शाची भुमिका घेतली, पुलिसाचेर दगडफेक जाली, वाहनाक उजो घालो आनी एकूण जी परिस्थिती चिगळ्ळी तातूंतल्यान परत सरकाराक माघार घेवची पडली. एअरपोर्टाचें आश्वासन सगळ्यांच्या दोळ्या मुखार आसा, आयुष्य हॉस्पिटलाचें उदाहरण सगळ्यांच्या दोळ्या मुखार आसा, ONGCचें उदाहरण सगळ्यांच्या दोळ्या मुखार आसा. त्या पठारांतलो एखादो मनीस चुकून एखादें कोणी सांगूं शकता की जाय प्रकल्प आमचे कितें तरी जातलें आमकां जॉब मेळटलें, पूण 90% तरी लोक ह्या प्रकल्पाक विरोध करतात. आमी स्वता जेन्ना भोंवल्या तेन्ना आमच्या लक्षांत आयलां आनी आयकलां लोकांच्या तोंडांतल्यान एक वेळ. पूण जे जाग्यार गोंयकारांक रोजगार मेळपाक शक्य आसा ते प्रोजेक्टांनी सुद्दां गोंयकार खंयच ना, पोस्टान ना, रेल्वेत ना, खंयच ना. नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमच्या सगळ्यांचें स्वागत. IIT प्रोजेक्टा वयल्यान सध्या राजकारण तापपाक लागलां. राजकारण म्हणच्या परस समाजकारण तापपाक लागलां अशें जर म्हणलें जाल्यार तें म्हाका दिसता चड योग्य जातलें. कोडर हो गांव जेन्ना IIT खातीर निश्चित केलो सरकारान, ते उपरांत कोडराच्या लोकांक ताची खूब वेळान म्हणजे जेन्ना टायम गेलो तेन्ना लक्षांत आयलें की हांगा कितें तरी IIT सारको प्रोजेक्ट जावपाचो आसा. आतां IIT प्रोजेक्टाची चर्चा गोंयांत नवी ना. ते मागीर कोडर आसूं, ते फोंडा आसूं, ते बाकीचे कडेन ज्या ज्या जाग्यार IIT येवपाची आसा आनी थंय वाद निर्माण जाले, काणकोण, कोठार्ली, सांगे, शिळ मेळावली आनी बाकी कडेन थंय लोकांनी ह्या प्रोजेक्टाक विरोध केलो. आनी तो विरोध करपाची कारणां तशीं संयुक्तीक आशिल्लीं, योग्य कारणां आशिल्लीं. ताका लागून सरकारय फाटीं सरलो. जेन्ना हो प्रोजेक्ट काणकोणांत येवपाचो जालो तेन्ना काणकोणच्या लोकांनी जी कारणां दिल्लीं ती आज खुबश्या जाणांक पटपाक लागल्या. कारण एकदां जर 20-25 हजारांची जर लोकवस्ती नव्यान तयार जाली जाल्यार डेमोग्राफी चेंज जातली आनी सगळे थंय लोकजीवनाचेर ताचो गंभीर परिणाम जातलो. हें कारण दिल्लें लोकांनी आनी ताका विरोध केल्लो. सरकाराक नमचें पडलें. प्रोजेक्ट थंयच्यान कॅन्सल जालो. कोठार्ली, सांग्यार आनी एक कडेन हो प्रोजेक्ट येवपाची जेन्ना जाली चर्चा तेन्नाय लोकांनी उबे रावन ताका विरोध केलो. आनी विरोध करप्यां मदीं हे ST समाजाचे बांदव चड आशिल्ले. आनी ताणें सांगलें की आमचें जनजीवन, आमचें लोकजीवन सगळें बरबाद जातलें. आमच्या ह्या गांवांत आमकां तो प्रोजेक्ट नाका. लोकांनी आक्रमक भुमिका घेतली, सरकाराक माघार घेवची पडली. ते उपरांत शिळ मेळावलीक कितें जालां सगळ्यांक खबर आसा. आमी ह्या पयलीं हे सगळे हाचो आढावो घेवपाचो आमी एकदां यत्न केल्लो. शिळ मेळावलीक ताका एक गंभीर आक्रमक रूप आयलें. लोकांनी संघर्शाची भुमिका घेतली, पुलिसाचेर दगडफेक जाली, वाहनाक उजो घालो आनी एकूण जी परिस्थिती चिगळ्ळी तातूंतल्यान परत सरकाराक माघार घेवची पडली. थळावे आमदार विश्वजीत राणे हे ठाम आशिल्ले की कितेंय करून तो प्रोजेक्ट येतलो अशें ताणें पयलीं विधानां खूब केल्लीं. निमणे लोकांचो विरोध लक्षांत घेवन मुख्यमंत्र्याक जाहीर घोशणा करची पडली की प्रोजेक्ट थंय येवचो ना म्हणून. आतां हो प्रोजेक्ट कोडर म्हणजे कोडरा येवपाचो सरकारान थारायलां. लोकांक जेन्ना ताची सुलूस लागली तेन्ना थंय लोकांनी आतां मोठ्या प्रमाणांत विरोध सुरू केला. कोडराचे आमी स्वता कोडरा गांवांत ज्या जाग्यार हो प्रोजेक्ट येवपाचो थंय वचून स्वता सगळ्या त्या परिसराची एक पळोवणी केली तेन्ना आमच्या लक्षांत आयलें की इतलो सुंदर प्रदेश, इतलो सुंदर तो वाठार, थंय जर हो प्रोजेक्ट आयलो IITचो जाल्यार मुख्य म्हणजे थंयची शांतता भंग पावतली. आतां जर थंय कोणी गेलो जाल्यार अशें लक्षांत येतलें
एक सुंदर परिसर, तो त्या परिसरात थोडीशी अशी स्कॅटर्ड म्हणजे अशी पसरिल्ली घरां, खंय एक रानांतल्यान रस्ते, झाडां आनी लोकांचें उत्पन्न. आनी हें उत्पन्न कसलें? मिरसांग, चिबूड, फुलां आनी बाकीचे ज्यो आमी गांवांत जी पीक पाणी हें करता तें पीक पाणी, आनी जें ते विकून तांचेर तांचो उदरनिर्वाह चलता. हो प्रोजेक्ट येवपाची जी हें आसा ती सरकाराची आसा इच्छा. थळावे आमदार सुभाष शिरोडकर हांणी ताका पाठिंबो दिला. पूण जेन्ना लोक विरोध करपाक लागले तेन्ना तांणी थंयच्यान कडेक रावपाचो एक निर्णय घेतलो. ते थंय आसना, ते पळोवपाकय थंय पावले ना. आनी तांचें म्हणणें की हो प्रोजेक्ट सगळो मुख्यमंत्री पळयता, आपलो थंय तसो कांय सहभाग ना. पूण अशें म्हणलें म्हणून कांय जायना. स्थानीक राजकारण्यांक विचारल्या शिवाय, स्थानीक लोकप्रतिनिधीक विचारल्या शिवाय प्रोजेक्ट येवंकूच शकना. सो शिरोडकर बाबान जरी कितें सांगलें तरी लोक आयकचे ना आनी लोक आक्रमक जाले. लोक जेन्ना विरोध करताले तेन्ना खुबशे जाण चॅनलवाले, मिडिया वचून ते लोकांक विचारताले. लोकांचें एकच म्हणणें आशिल्लें की हांगा सगळे ट्रायबल आनी मागासवर्गीय लोक, आमी आमची रोजीरोटी, आमचो उदरनिर्वाह ह्या सगळ्या हांगा जे आमी तयार करता पिकावळ ताचेर जाता. आनी हांगा जर प्रोजेक्ट आयलो जायत जाल्यार आमचें सगळें आयुश्य उद्ध्वस्त जातलें, आमचे गांव उद्ध्वस्त जातले आनी आमकां जगप कठीण जातलें. आमची फुडली जी पिढी आसा ती संकटांत सांपडटली. हो तांचो सांगपाचो एक हें आशिल्लो. आतां थंय राजकीय पक्ष पावपाक लागले. गोविंद गावडे जे भाजपाचे आमदार आसा तांणी वचून आपले बांधवांक, म्हणजे थंय एसटी बांधव मोठ्या प्रमाणांत आसा अशें हांव तुमकां आतां सांगलां, तर तांकां पाठिंबो, आपलो जाहीर पाठिंबो व्यक्त केलो. बाकीचे पार्टीचे वेंजे विएगास आसूं, विरियातू आसूं, MP आमचे जे आसा ते आसूं, मागीर काँग्रेसचे युरी आलेमा आसूं, विजय सरदेसाय जे आपल्या पक्षाची भुमिका थंय घेवन गेल्ले, आनी तांणी सांगलें की जर हो प्रोजेक्ट बाकीचे कडेन नाका जाल्यार तो कॉडरच्या लोकांनी तो कित्याक मान्य करपाचो. मनोहर पर्रीकाराचें स्वप्न जर साकार करपाची जर ह्या लोकांक इतली उमेद आसा जाल्यार मनोहर पर्रीकाराची आनी कांय स्वप्नां आशिल्लीं ती सगळीं पांयदळी घालून तुमी तुमच्या सोयी प्रमाणे तें स्वप्न साकार करपाक लोकांचेर तो प्रोजेक्ट मारता. फाल्यां तो प्रोजेक्ट जालो म्हणून तातूंतल्यान लोकांक कांयच मेळचें ना. राष्ट्रीय प्रकल्पांत गोंयकारांक कितले जॉब मेळ्ळे ते सगळ्यांनी पळयलां अशें तांचें म्हणणें आशिल्लें. आनी गजाल तशी खरीय आसा. आमी जेन्ना अशें एक सगळे जे राष्ट्रीय प्रकल्पाचो जे एक आढावो घेताले तर गोंयांत खुबशे जे राष्ट्रीय प्रकल्प आसा तातूंत गोंयकार कितले अशें जर आमी शोध घेवपाचो जर यत्न केलो, गोंयकार कोणूच दिसना थंय. आनी राजकारणी एखादो प्रोजेक्ट मार्गाक लावपा खातीर खूब आश्वासनां दिता. एअरपोर्टाचें आश्वासन सगळ्यांच्या दोळ्या मुखार आसा. आयुश्य हॉस्पिटलाचें उदाहरण सगळ्यांच्या दोळ्या मुखार आसा. ONGCचें उदाहरण सगळ्यांच्या दोळ्या मुखार आसा. बाकीचे मागीर MPT आसूं, बाकीचे सगळे प्रोजेक्ट आसूं. MPT जुन्या काळांत गोंयकार खूब आसताले. आतां सगळे नव्यान भायलेच येवपाक लागले. NIOत सुद्दां गोंयकार तशें नांव घेवपा सारकें कोण ना. NIO हो बेजिकली रिसर्च प्रोजेक्ट, सो थंय समजूं येता एक वेळ. पूण जे जाग्यार गोंयकारांक रोजगार मेळपाक शक्य आसा ते प्रोजेक्टांनी सुद्दां गोंयकार खंयच ना. पोस्टान ना, रेल्वेत ना, खंयच ना. आनी आतां तुमी हांगा आश्वासन दिल्या उपरांत तुमचें आश्वासन मानतलो कोण आनी ती आश्वासनां मानची ताणें अशी अपेक्षा तरी तुमी कित्याक खातीर करची, हो सरकाराक प्रश्न आसा. आनी ते प्रश्न होच करता. आमी आश्वासन कित्याक पळोवचें. लागीं आशिल्ल्या एका प्रोजेक्टांत म्हणजे एक प्रकल्प आसा, एक आस्थापन आसा, थंय सुद्दां कोणूच गोंयकार ना. आमकां थळाव्यांक तर थंय मानूच ना आनी थंय आमकां जॉबय ना. सो आमी हांगा तुमी सांगता आमकां हांगा जॉब मेळटले, ह्या आश्वासनाचेर आमी कित्याक आमचे सगळे गांव उद्ध्वस्त करचे, असो एकूण सूर आसा. आनी आतां पयर रेव्होल्युशनरी गोवन्स हाणें थंय एक शक्ती प्रदर्शनय केलें. ताणें सांगलें की आमी तुमच्या बरोबर रावतले, कितेंय जावं आमी तुमचो साथ सोडचे ना. अशे पद्दतीन मनोज परब आसूं, विरेश बोरकार आसूं आनी बाकीचे तांचे जे नेते आसा तांणी ते दिसा थंय बऱ्या पैकी आपले लोकां बरोबर वचून एक शक्ती प्रदर्शन करपाचो यत्न केलो. ते बऱ्या पैकी जालें.
बाकीचे पक्ष हळूहळू थंय सक्रीय आपले परीन जावपाक लागल्या. प्रत्येकाचो थंय विरोध आसा. थळाव्यांचो मुख्य म्हणजे विरोध आसा आनी थळाव्यांक पाठिंबो दिवपा खातीर थंय बाकीचे राजकीय कार्यकर्ते थंय वचपाक लागल्या. हळूहळू एक संघर्श भुमीचे ह्या परिसराक स्वरूप येवपाक लागला. हळूहळू लोक उघडपणान विरोध करपाक लागले. हो प्रोजेक्ट कोणाकूच नाका. आनी तांचें एक म्हणणें हें सारकें आसा, बाकीचे कडेन जर लोकांक नाका जाल्यार आमी तो प्रोजेक्ट कित्याक घेवप, आमकां तो कित्याक जाय. काणकोणकाराचें तुमी आयकलें, शेळ मेळावलीकाराचें तुमी आयकलें, सांगे कोठारलीचें तुमी आयकलें, सगळ्यांचें तुमी आयकलें. आमचेर कित्याक, ते जर तांकां नाका जाल्यार आमी कित्याक घेवचो, हो प्रश्न आतां ते विचारपाक लागल्या. आनी सरकारान ताची जाप दिवपाची आतां वेळ आयल्या. तांणी ग्रामसभेची मागणी केल्या. ग्रामसभा घेया, लोकांची मतां जाणून घेया. म्हाका दिसना की ग्रामसभा घेतली जाल्यार त्या वाठारांतलो एखादो मनीस चुकून एखादें कोणी सांगूं शकता की जाय प्रकल्प आमचे कितें तरी जातलें, आमकां जॉब मेळटलें. पूण 90% तरी लोक ह्या प्रकल्पाक थळावे लोक विरोध करता. हे आमी स्वता आमी जेन्ना भोंवल्या तेन्ना आमच्या लक्षांत आयलां, आमी आयकलां लोकांच्या तोंडांतल्यान. आतां सरकाराचे फुडले जे स्टेप आसा, पवित्रो जो आसा तो कितें आसतलो, हाजे कडेन आतां सगळ्यांचें लक्ष लागून आसा. हांगा परिस्थिती अजून कांय तशी चिघळिल्ली ना. परिस्थिती चिघळचे पयलीं सरकारान एक तर लोकांची समजूत काडची पडटली, लोकांक सांगचें पडटलें की हो प्रोजेक्ट येतकच लोकांक कितें फायदो आसा आनी लोकांचें आयकून घेवचें पडटलें. जर लोक नाका तरी म्हणटा जाल्यार म्हाका दिसता की सरकाराक हें तशें जशें मेळावलींत आशिल्लें, काणकोणांत आशिल्लें, कोठारली आशिल्लें तशें लिमिटेशन आसा. लोकांच्या मना विरुद्ध खूब जेन्ना एक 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 फोर्स जाता तेन्ना ताचे परिणामय बरे नासता. हें सरकारान लक्षांत घेवचें पडटलें. आमी हांगा थांबता. IITचो विशय हो तसो आतां म्हाका दिसता की गोंयांत एक ताजो आनी हाजो विशय आसा, लोकांच्या कन्सर्नाचो विशय आसा. तो विशय तुमच्या मुखार हाडचो हो आमचो यत्न आशिल्लो. तुमकां जर हो एपिसोड आवडलो जाल्यार तो तुमी लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा. कमेंट बॉक्सांत तुमची कमेंटूय घाला. आमी ताचें स्वागत करतले. नमस्कार.